फाल्यां आमचे सांतांचे पुरसांव आनी आमचे पुरसांव परंपरीक पुरसांव सुरू जालें 16-17 वर्साक आनी फ्रांसिस्कान पाद्रीनी तें द वेल ऑफ वेरोनिका जाचेर जेजूचें चित्र आसा ती वेल घेवन सुरू केलें आनी मागीर तो 16वो शेंकडो सोंपता म्हणल्यार तांणी 60 आनी 5 इमाजी ह्या पुरसांवाक जोडल्यो. ह्या पुरसांवाचो मुखेल हेतू आदी आनी आतांय तोच हें पिराचिताचें पुरसांव. पिराचिताच्या मोनान हें पुरसांव चालू जालें आनी पिराचिताच्या मोनानूच तें पुरसांव फुडें वता. आमी जाणो 1835 वर्साक जेन्ना सगल्या आमच्या रिलिजियस हावजीस आसल्यो त्यो बंद केल्यो पुर्तुगेजांनी, तांकां सगल्यांक धाडले, पुरसांवूय बंद जालें. पूण 1868 वर्सा जेन्ना आमची नवी इगर्ज जाली, ही इगर्ज आमी पळयता हांव ती, त्या वर्साकतान आमचे लौकीक भाव भयण आसात फ्रांसिस्कन तिसरी ऑर्ड, तांणी 25 सांत घेवन कॉमेस केलें पुरसांव. आतां 30 आनी 1 इमाजी आसात आनी प्लस द वेल ऑफ वेरोनिका. हे पुरसांवाक साबार लोक येता, आख्खे गोंयचो लोक येता. एकदम परंपरीक पुरसांव आनी जायते लोकांक ताचे भावार्थूय आसा आनी आपलो भावार्थ घेवन लोक येता. इगोजीचें नांव आमचे गोंयचें नांव सांत आंद्रे आनी पॅरिश प्रिस्ट तुजें नांव कितें? म्हजें नांव फादर आंतोनियो आल्बुकेर्क. तुजी लोकांक मॅसेज कितें हिंगा येवपाक? म्हजी लोकांक मॅसेज ही हें आमचें पुरसांव पिराचिताचें पुरसांव आनी पिराचिताच्या मोनान आमी हें पुरसांव करपाचें. कित्याक आमी आसा प्राचिताच्या काळांत आनी प्राचिताचेंच मोन घेवन अदीक करून ह्या दिसांनी इतलीं झुजां चलतात, इतलें वायट चलता, ही आमचें हें पुरसांव आमी लांबदीक पुरसांव करता तें इतल्या सांतांक घेवन आमी संवसाराक शांती हाडल्यार पुरो म्हूण, जाल्यार पुरो म्हूण आनी आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां आदार मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण ह्या पुरसांवान आमी खेरीत भाशेन मागपाचें.